येयल्ले आसा मिरसांगो काडपाक आनी आमच्यो मिरसांगो तुमी पळोवंक शकता तांबड्यो तांबड्यो. म्हाज्या हातीन तुमी पळोवंक शकता मिरसांगो आमी कश्यो तांबड्यो तांबड्यो जाल्ल्यो आसा सगळ्यो. आनी आतां आमी झाडाच्यो सगळ्यो ज्यो मिरसांगो आसा त्यो काडटले. तुमी पळोवंक शकता कशें आमी काडटा ते आतां मिरसांगो. वत खूब कडक येयल्लें आसा आनी आतां तापूय भरपूर पडलेली आसा. मिरसांगो बऱ्यो तांबड्यो जाल्या करकरीत. जेन्ना आमी काम करता तेन्ना खूब घाम गळोवचो पडटा, तेन्नाच मेहनतीचें फळ मेळटा. जेन्ना आमी काम करता तेन्ना असो घाम गळोवचो पडटा आनी मेहनतीचें फळ आमकां मेळटा. आनी जेन्ना आमी बाजारान विकपाक घेवन वयता मिरसांगो तेन्ना गांवठी मिरसांगो तेन्ना तुमी म्हणटा 1000 सांगले हें सांगले तेन्ना. आनी तुमी जेन्ना हॉटेलान वयता तेन्ना बिंदास टिप्स बी वेटरांक दिवन येता. जेन्ना आमी शेतकार जेन्ना ह्यो मिरसांगो विकपाक येता तेन्ना तुमी कमी रेटीन मागपाक मागता. सो तशें करूं नाका, तेज्या फाटल्यान मेहनत आसा आनी मेहनतीचें फळ कितें जें आहा तें आमकां मेळपाक जाय शेतकारांक. So please, this is the red gold. तुमी पळयता म्हज्या हातीन आहा तें रेड गोल्ड.